Santa Cruz MLA Rudolfo Fernandez said Chief Minister Dr. Pramod Sawant will take decisive action on the Unity Mall issue. Fernandez added that while some are politicizing the matter, others are merely making social media reels urging focus on the real concerns of the people. आमचो सीएम न्हू बरें तेंच करतलो कमले न्हू फाटी पासून ते भेटले ऑथॉरिटीक सांगून ते सगळे सीएमानूच बसयलेले तोय सांबाळपाक आनी तोय आमकां लागीं ह्या लोकांच्या एक्टीन म्हाका चड लागीं पयलेंय सांगलेलें तो एक हांव केन्ना कितें जावं दिवचो ना आनी एसेंब्लीन तुमी जाणा उलोवप जालेलें तेजेर आनी सीएम कितें बरें तें करतलो. पूण तुमचे कडेन तुमकां बी आपयल्ले मिटिंगेक ते तुमचे कडेन आपूण सीएम बी उलयला कितें कितें आसता न्हू पळय तेणी काय म्हाका आपोवंक ना कोणें ह्या लोकांनी आपयलें तेणी आपयलें जाल्यार वचपाचो. ते तेंचो हे आसा की तुमी तेंचे आमदार कारण तुमी तेंच्या कडेन आसपाक जाय ते आपोवपाक ते म्हणटा फंक्शन न्हू ते आपोवपा खातीर कारण आमी रस्त्यार बसले दीसभर कितें आसता न्हू पळय तितून न्हू पॉलिटिक्स आहा आनी आपयल्यार वचपाचें न्हू कितें आसता बेश्टो आपयलो आनी मागीर आनी कितें तेचेर आजुनूय म्हणटा म्हाका तेंचे कितें पिड्यार जालेलें नाका कितें बरें जाता तें जावं दी लोकांची कमलें न्हू आनी आमकांय ती बायलां अशी येता ती आमकां बरें दिसना पळोवपाक कमले रोडार येता कमलें जावं दी बरें जाता ती आजुनूय म्हणटा की तुका आपयत जाल्यार तूं वयतलो हांव आपय जाल्यार एनी टायम रेडी आहा अशें तर आमकां बरें आशिल्लें आपयलें आमी सदांच रेडी. पूण तुमी म्हणटा त्यांचे तो हेजिटेशन पिड्यार जावंक नाका म्हणटा तुमी बेश्टोच पूण तुमी जर थंय वचना जाल्यार तुमचेंय नांव थंय पिड्यार जाता अशें दिसना तुमकां तेंचो आरोप कितें आसता न्हू पळय कितें आसता थोडे रावता पॉलिटिक्स करपाक थोडे मिडियाचेर मागीर व्हिडिओ काडपाक रावता कमलें न्हू तेन्ना खूब आसता कमलें न्हू आनी आमचे सापोर्टर सांगलें तशें हांवें आयकचें पडटा आनी एकटें सांगूंक शकता सीएम कितें बरें तें करतलो तशें दिसना तुमकां तेंचो आरोप कितें आसता न्हू पळय कितें आसता थोडे रावता पॉलिटिक्स करपाक थोडे मिडियाचेर मागीर व्हिडिओ काडपाक रावता कमलें न्हू तेन्ना खूब आसता कमलें न्हू आनी आमचे सापोर्टर सांगलें तशें हांवें आयकचें पडटा आनी एकटें सांगूंक शकता सीएम कितें बरें तें करतलो.